आमचे कडेन 8 केसी रजिस्टर केल्ले आनी चडशे हाऊस ब्रेकिंग थेफ्ट HBT डे आनी नायट. सो हे केसीन आमी दोग जाणां अरेस्ट करून तांचे कडेन लॉट ऑफ गोल्ड ऑर्नामेंट्स आमी रिकवर केले तेंचे इन्स्टंट्सांनी. आनी तशेंच मागीर जशें आमी इंट्रोगेशन करता आसतना आमकां कळ्ळें की हितून आनी एकटो इनवॉल्व आसा म्हणून भुरगो. सो तो भुरग्याक आमी तेजे नेटवर्क तेजे वॉच धरून तेजे कडेन आमी फुडें तेकाय अरेस्ट केलो. सो तेजे कडेन अरेस्ट करून आमचे आनी तितून 2 केसी पेंडींग पुलिसाचे आमी रजिस्टर केले, ते डिटेक्ट जाले. तितून गोल्ड ऑर्नामेंट मोस्टली मंगलसूत्र हे तांच्यांनी चोरी केल्ले. सो ते आमी रिकवर केले. रिकवर करून तांकां आतां समथींग अरावंड आमकां एक आसा तो 42 ग्रॅम्साचो आमकां ऑर्नामेंट्स मेळ्ळा आनी रिकवर केला. आनी दुसरे केसीन आसा तो समथींग अरावंड 17.56 लॅक्साचो एक टोटल 2 केसींनी आमकां इन्वॉल्वमेंट मेळटून आमी रिकवरी केला. आनी टोटल आतां आमचे रिकवरी ऑफ गोल्ड ऑर्नामेंट्स टील डेट हेज गॉन फॉर अप टू 71 lakhs 24,820 इतको जाला. आनी तरी आसतना ते केसींनी आमचे आनीक इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. सो आनीक फुडें तितून इन्वेस्टिगेशन चालू आसा, तितून फुडें रिकवरी जावपाचे आनी चान्सीस आसा.